राय हांगा फेस्त ऑफ आवर लेडी ऑफ स्नोज मनयलें. हेंच तें फामाद कणसाचें फेस्त. ही एक सैमाची परंपरा जी पयल्या पिकाच्या आशिर्वादाक आनी कापणीच्या हंगामाक सुरवात जाता. क्रिस्तांव भावा बरोबरच हिंदू भावूय कणसां फेस्ताची वाट पळयत आसतात. कित्याक तर धर्माच्यो वण्टी हुपून पलतडी व्हरपी, सैमा कडेन मनशाक जोडपी हो आनंद सुवाळो. हो पवित्र सुवाळो घडोवन हाडपी गोंयांतलो पयलो गांव म्हणून रायाक नामना मेळ्ळ्यात. भाविकांक हो सुवाळो अभिमान दिता, आध्यात्मीक नदर दिता आनी कृषी संस्कृती कडेन कृतज्ञताय दाखोवपी दिसता. घेवया कांय खिणांचो आस्वाद. आज व्हड्या अभिमानान आमच्या रायचे फिरगोरजेन आनी सगळे आमच्या रायकारांक खुशाल जावन हें कणस कातरला. आनी जे परी सांगलां ते भाशेन आख्खे गोंयांत पयलें कणस कातरता तें राय फिरगोरजेचें जो कोश्टी वावर. तातूंतल्यान आख्ख्या संवसाराक आमच्या गोंयच्या चारूय कोणशांनी शिबडोन घेता. ह्या वावरांचेर आमी आशिर्वाद मागता. आयज आमची जायतीं शेतां बाडां जावन पाड जालेली आसतात, पूण आतां त्यो सवलती जावन मशिनां दुसरी घेवन आमी हो वावर सुरू केला. पाड जालेली शेतां परतून आमी बरे भशेन जिवाड केल्यान जायतो फूल आमकां मेळटा. ही पिका वर्सराक मेळूं आमच्या एकूच वावर तो शेतां भाटांचो जो करून आमी सदांच आमी खुशाल आसूं आमी मागता. तर आयज आमी सगळे रायकारां आनी आमी सगळे पाद्री तांकां सांगात करून आमी खुशाल बरी ती परब सगळ्यांक आमी घेता. राय कोणसां फेस्त म्हणून मनयताय. नेवी सायबीणीचे फेस्त आनी आमी ते कोणसां फेस्त म्हणून मनयताय. हे कोणाचो पयले पाड आमी गांव पयले कातताय आनी ह्या कणसाची पादर मागणी करून आशिर्वाद घाता की आख्खी सगळी पावसाची पिकावळ आख्खी बरी भाशेन बरी जावं म्हणून तेजे आशिर्वाद घाता. आनी हे कोणस आमी सगळे बरे भाशेन हें करताय. सगळे हिंदू क्रिस्तांव सगळे लोक येता हिंगा कोणस व्हरून आनी सगळे उमेदीन रायकार आमी हें फेस्त मनयताय. सो सगळ्यांक आमगे रायकार भावांक हें तशेंच आमगे पड्डेसान आहाय रायकार बी सगळ्यांक हांव खुशाल बरी ती नेवी सायबीणीची परब आवडटा.